ते सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट. हय सर, आयज कोण? आज सांजसोणा मिटींग जाली आहा तेजे मातशें. सोसड्याचे मिटिंगेचेर आमी पॉयंट आवट केल्लें आहा की multiple agencies want to do the same work. म्हळ्यार सरकाराचे दोन मिनिस्टर एकूच गार्बेजा खातीर झगडटात. एक सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाचो मिनिस्टर आनी दुसरो अर्बन डेव्हलपमेंटाचो मिनिस्टर. आतां तिसरो एक एंट्रंट जाला. तिसरो म्हणटा तो एसपीडीएचो चॅरमॅन, जो म्हणटा आपूण एनओसी आहा ती विड्रॉ करतलो. आज गोवनान पेपराचेर सेकंड पेजीचेर व्हडलें हाडलां. हाजें हांवें हें सगळें सरकाराच्या आनी मुख्यमंत्र्याच्या नदरेक हाडून दिलें विथ the newspaper आनी government was in the dark. So government sincerity is still in question, whether they want to solve the Sosdo issue. आतां एक 6 म्हयन्याचो हॉरायझन पिरियड दवरला for a new plant to be setting. सरकाराक वेर्ना प्लांट करपाचें आसा काय सोसडोच परमनंट करपाचो आहा, हाजेरूय क्लॅरिटी ना. पूण आमचो असो इशू आहा की सरकार ट्रान्सपेरंटली क्लियर कितें मनान आहा तें तांणी सांगूंक जाय. आतां मुख्यमंत्र्यान थोडे आदेश दिल्ले आहा. आतां ते कितले आदेश पाळटले हें पळोवंक जाय, कित्याक देड वर्सान सगळें कोऑपरेशन आमी दिवन, फोमेंतोन सोडून प्लांट, आमचे कंप्लीट कोऑपरेशन गव्हर्मेंटाक दिवन अजून सोसड्याचेर कांय जावंक पावूंक ना. वेट वेस्ट डायरेक्ट डंपींग चालू आहा आनी आतां बायोमिथेनेशन प्लांटां घालपाक कंपिटिशनां चल्ल्या. तातूंत एक तांणी प्लांट घालपाक आतां एक मंजुरी दिल्या. तातूंत कितें जातलें तें म्हाका खबर ना, पूण तें अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्रींतल्यान आयिल्लें आहा. So basically, I am still circumspect about the whole efforts, but let us see. We will keep following up. It's my constituency and I'm going to see that justice is done to the people there. Are you satisfied with I'm this is I'm saying I'm circumspect. I'm not very satisfied. I'm not very willing to throw it out also, because I'm part of the deliberations and we have to keep putting efforts. This is a legacy issue and we have to together all solve it. सो वेर्णा कितें प्लांट घालपाचें थारलां? वेर्णा प्लांट घालपाचें आशिल्लें म्हणून हांगा मॉड्युलर प्लांटाचो प्रस्ताव फुडें व्हेलो. मॉड्युलर म्हणल्यार नटबोल्ट सिस्टम काडून उरूं येता फाल्यां. आतां तांणी प्लांट फिक्स करपाचें केलां, म्हळ्यार हाजेर दिसता की वेर्णा येवपाची शक्यता कमी जाल्या. सो सरकार आपली एक्चुली जीएसआयडीसी घालपाचें नाशिल्ली, मागीर हें कॉर्पोरेशन केलें. आतां कॉर्पोरेशन करून पसून several government departments are trying to fight over garbage, because garbage perhaps is money. I do not know, but let us hope की 6 म्हयन्याच्या पिरियडान कितें जाता. देड वर्सान कांय जावंक ना, 6 म्हयन्यान कितलें जाता तें पळोवया. आमचें पूर्ण कोऑपरेशन सरकाराक आनी सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाक आसतलें. म्हजें कावन्सील आसतना तांकां आमी तांकां कोऑपरेट केलां. हाजे फुडें आमी तांकां कोऑपरेट करतले, कित्याक हो इशू सगळ्यांचो इशू. हातूंत राजकारण आसूंक जायना आनी बीजेपीन राजकारण हें म्युनिसिपल इलेक्शनाच्या वेळार हें सोसड्याच्या इशूचेर करूंक जायना. आनी मुख्यमंत्र्यांनी सांगिल्लें आहा, करचें ना म्हणून. ते कितले उतर दवरता तें पळोवया. परमनंट.